भाग्यवान पुरुषांचे कृपे निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्टांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्वावरती गर्दी झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्या प्रमाणे मुझ्या तई जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाते प्रार्थुया. येशू म्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्य पण घेतले आम्ही जणा झाल्या राजा कष्टानी कुर्सवरवी जीवन पणाच्या आनंदा कमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत पण मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. देवा गल्या बडवा मुझे रखण्या सर्गीचे देन मका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोत उसवडाय मका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साऊ आम सदी पडतो ग्रास आसम काही आणि मी आमचे सुखलेला भूषिता तशांची पत्ता बघस आणि आमका ताळे पडो देना पुनवाईटांतले आमका निवा. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि सर्वत आमेन. मगाचनो देव बरो दीस तुमकां जण इतल्यांक आज फावो करूं दी. तुमी हातांतल्या सरकामाचे सर्गी सभाप आशिर्वादीत करूं दी. त्या सुमेची शांती आनी समाधान तुमच्या काळजांत देवन येवं दी. हर एक निराशपणांतलो अस्कत कायतण तो सुजेजू तुमकां राखून उरूं दी सांबाळून दी म्हणून ह्या दिसा माग्या. तशेंच आयची भासोणी जावन आसा 300 दिसांची 300 दिसाक आमी येवन पावल्या. दिसाक एक मोठो मोठो नियाळ आमी करनासा मोठो मोठो नियाळ आनी आमची काळजां मोना तातूंत आमी दृढ करत्या आसा दृढ करत्या आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोठवे घडीत हांव तुमकां सांगता देव आमचो रात आनी दीस मोग करता. रात आनी दीस जावं फुडो ल्हान ल्हान घडीत आमच्या जिवितांत जाता त्या घडितांत ती हर एक दीस देवाचे हजारपण आनी मोग आमच्या जिवितांत आसाच. म्हज्या मोगाचे न्हू केदाळारी म्हज्या निमाण्या भुरग्याक हांव केदाळारी मारता मोगान व्हडल्यान मारता धड्ड घाल. एक पुरी म्हणटा दोगां जाणां भुरग्यां दोगां जाणां भाव आनी भयणी मुखार डाडान कितले मारला री म्हाका लागना कित्याक म्हणल्यार ताका कळीत आसा डाडा म्हजो मोग करता आनी डाडा मारचे मोगान म्हूण जावं फुरो घट्ट मारता जावं फुरो ते मोगांतच मारचे न्ही रागान न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू भुरग्याक करेक्टली एग्जॅक्टली कळीत आसा की डाडा म्हजो डिपली मोग करता. त्या खातीर तो भावा लागीं आनी म्हाल कडेन भयणी लागीं म्हणटा की डाडान कितले मारला रे म्हाका लागूच लागना म्हणा तो हर एक मार एक्सेप्ट करता मोगान. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळी जवळा तो सर्गेचो बाप आमचो इतलो मोग करता की जाफ्रो ल्हान ल्हान गुडे दोंगर आमच्या जिवितांत येता तांतू चिंतूंक जाय देव म्हजो मोग करता ह्या गुड्या दोंगराच्या मदें देव म्हाका सांबाळून व्हरता तो म्हज्या आदाराक आसा. त्या खातीर साम 91:4 म्हणटा की आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो. आज 300 दिसाचे बसोनी जावन आसा आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो ढाल आनी कवच ताचे विस्वासी पण ढाल आनी कवच ताचे विस्वासी पण परत म्हणटा आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटा ताच्या पाकाट्या मदां तुका आसरो मेळटलो.
देव विश्वासी देव मोगाळ देव काकुदा एकडे दोळे दाबया त्या सर्गींच्या मोगाळ बापाक जेजू ख्रिस्तच्या नावात आज आम्ही अर्घ दिव्या. कित्याक हर एक गुढे दोंगरामध्ये हर एक कष्ट अनवरामध्ये हर एक अस्कत इरारामध्ये देवाचे हजार पण त्याच्या मोगाचो अनुभव आम्ही करूंक जाय. त्याच्या बदलाक कोणे माठ केला की मंत्रा केला की आमच्या ख्यास्ते लागी घर गाय लागी जिंच्या बदलाक देव रात्र दिसू म्हजो मोकरसो देव म्हज्या सांगात आसा म्हण चिंतून ताच्या हाताक धन आमचे पैन आम्ही मुंद रोवंक जाय. त्या देवा अर्घ दिवा मोगाळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आम्ही अर्घ दिता आसतना आमची अस्कत काय उण्यापण तुझ्या आतां समर्पीत कन रातन दीस आमचो मोकन आमच्या हाताक धन चलोवन आमकां आदार तूं दिवन आसाय. तुज्या वर्त्या काकुती खातीर तुज्या वर्त्या पदवे खातीर काळज जाता आम्ही तुका अर्घ दिता वाकणटाव आनी दिनवासता आमेन. मगाचे न्हू आज ह्या मोटव्या नियाळाक आमी ह्या एफेसकराच्या पत्रान आविस्वर 5:1-5 उणी वाचे एफेशियन चॅप्टर 5:1-5 अपरवेन वाचे आमी तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगी परतून पळा तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगी देखून देखून ताचे सारखी जावंक प्रयत्न करा ताच्या सारखी जावंक प्रयत्न करा. आज जाण एकल्या म्हणटा की आम्ही देवाक चड मोगाची म्हजो निमाणो पूत म्हणटा की दोगा जाणां भावाक आनी भयणांक म्हणटा की डाडा म्हजो मस्त मोग करता. कित्याक ते कळीत मजाकान कितले मारला रे एक दीस तो रडो ना कित्याक म्हणला रे ते कळटा की डाडा म्हजो मोग करता म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारखी जावंक प्रयत्न करा. आम्ही दिसान दीस म्हज्या मोगाचे न्हू आमची जायत्यो मागण्यो करता रितीन करता हर एक आदव्यांत व्यत्यय आसा करज व्यत्यय आसा जावं फुलो फेस्तां व्यत्यय आसात रितीन येवनच आसा नवीं वर्सां येवनच आसा बदला ते आसा सगळे बदलावण जाते आसा सगळे बदलावण जाते आसा. एक मात आमच्या जिविताची नवसर न्ही आमच्या जिविताची बदलावण जायते प्रिचर्सांनी प्रिच केला जायते रितीन आमी अटेंड केला बरी बरी रितीन अटेंड केला म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे भितरले रूप बदला लागी आमचे भितरले रूप कितें म्हणून चड उणें आसा गी आमचे भितरले रुपांत देवाचे उतर रिगोवन आमचे भितरले बदला ते आसा गी आसपळ्या म्हणटा की तुम्ही देवाक चड मोगाची देखून ताचे सारखी जावं प्रयत्न करा. आमी दिसा एक स्टेप आमच्या जिवितांत आमी निर्धार करूंक जाय हे साळी दिसा करज मात गेल त्या करजमा बरी जावंक नजो एक स्टेप जावं फुरो 18 वर्सां 15 वर्सां 16 वर्सां सोरोप येता जाला ह्या करजमा सोडलो सोरो हांव ह्या संवसारांत आसता पर्यंत आनी हांव पियो सोना हे निर्धार आमच्या जिवितांत आसूंक जाय हे बदलावण परिवर्तन आमच्या जिवितांत आसूंक जाय ना जाल्यार रिती रे आमच्या सदांच्यो करज म्हणजे सदांचे आदव्यांत आमचे सदांचे जावं फुरो ह्या संसाराच्या संवसारांत भक्तीपणत आमचे सदांचे जावं नजो म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हणटा की देवाचे देखून ताचे सारखी जावंक प्रयत्न करा जावं फुरो आमचे एकच म्हणजे सांत जावंक जायना एकच सगळें आमकां सोडूंक जायना दिसान दीस एक पावंडो आमी सम्याच्या मोगा लागी वचूंक जाय एक पावंड्यान आमी जेजूक अनुभव करूंक जाय सम्या आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आज तुजे उतार वाचता आसतना आज हे रितीन भाग्यता आसतना म्हज्या काळजांत कितेंय उण्यापण आसा एक स्टेप हे उण्यापण म्हजे तर पयस घाल सम्या म्हाका तुज्या मोगान भर म्हाका तुज्या लागीं रावंक जाय त्या खातीर म्हणटा की परतून पळय ओळी दोन आमी आयकव्या क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसत आपणाक आमचे पसत देवाक मानवाले ते स्वासी बलिदान कसो समर्पण दिलो तशेंच तुम्ही मोगान जियेया तुम्ही मोगान जियेया रागान न्हय फस्ट पावंडो आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजार समकरां म्हज्या मोगाचें न्हू मोगान जियेया हांवें पोरे पोरे रितीन सांगलें एका शर्मावान अपुरबायचें एक टॉक आसता हांवें एक तातूंत एक उतार विसरून काडलें जावन आसा पण त्या सकान म्हणलें की शर्मावंत सरगर्भेची वाट आमच्या शेजाराच्या आंगणांत म्हणून सरगर्भेची वाट आमच्या शेजाराच्या आंगणांत आज एक पॉयंट आसा तातूंत कित्याक शेजारच्या आंगणांत वेची वाट सरगाची म्हणल्यार जाल्यार आमची आज शेजार समकरां आमच्या माया मोगान आमी माया मोगान जियेता तांच्या लागीं आज हांगा म्हणटा एकामेकां माया मोगान जियेया संघ संस्थ जावं दी वाड्या जमोदे जावं दी जावं फुडें कितल्या वाड्या जमोदे पळय म्हज्या मोगाचे न्हू वाड्या जमोदे आमी सांगता मेळ्ळ्या वेळार माया मोग उपजाता एकामेकाची वळख जाता तुज्या कश्टाक तुज्या वाड्या घरांत येतास तुज्या समस्येच्या वेळार जावं फुरो तुज्या घरा बरें या वायट कितेंय घडलां रे वाड्याचो लोक पयले आसता घेताले आमी वाड्या जावं निग्लेक्ट करता म्हाका टायम ना म्हज्यान जायना फस्ट स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी
वाडायच्या जमतीन पहिलो जागो पहिलो पात्र घ्या. कित्याक एकुटाम एकुटाम आमचे वाडो एकुटाम जावन आसा. आमचे शेजारी आमच्या कुटुंबाचो सादोस जावंक जाय. तांचो नारळ आमच्या पाक्यार पडला म्हणून आम्ही वचून पोलीस कंप्लेन दिवचे न्ही. आमचे मोडल तांच्या अंगणान पडले म्हणून आम्ही झगडेक उभे रावचे न्ही. आमची गोरवां तांच्या काद्यान गेली म्हणून आम्ही दुस्मान काय वळख जावचे न्ही. मी सिंपल लहानशा कारणा खातीर देवाची सकत आम्ही ब्लॉक करून घेता. आज म्हणता की वळी तिसऱ्या आम्ही हा देवाची भुरगी देवाची भुरगी म्हणलेल्या तुमच्या मध्ये व्याभिचार कसली नापसंत साल वा अपस्वार्थ हाची सावळी पर्याय असा म्हणून ऐकोंक मिळाला. परतून तिसरी वळी वाची हा देवाची भुरगी म्हणलेल्या तुमच्या मध्ये व्याभिचार व्याभिचार कसली नापसंत साल कसली नापसंत साल वा अपस्वार्थ वा अपस्वार्थ अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत असा म्हणून ऐकोंक मिळणार. सावळी पर्यंत असा म्हणून ऐकोंक मिळणार. जाऊ वळी चार वाची हा हलकी उतरा हलकी उतरा नका जली उतरा पॉझिटिव्ह उतरा. आ सदिल उलोने सदिल उलोने थोड्या अर्थांची तारीफ थोड्या अर्थाची तारीफ तुमच्या मगाचे न्हू. लास्ट का रिती रेंत रेसिडेन्स रिटर्न ते आयली एक बहीण म्हणा लागली ब्रदर हे स महिने देवान म्हाका पवित्रपणा जिवंक हे वर्त्य कृपा दिला. तीस म्हणा लागले की ब्रदर म्हज्या ल्हानपणांत हांव दोड्या अर्थाचो मिनींग सांगचो नाका जाल्ले जोक्स उलोवचे मागीर तोंड उगडल्यात लोक हांसता म्हणल्यार बरें की उलयनातली. म्हाका एक दीस कळ्ळें ही हर एक दीस हांव कुंभार घेता मिसावचो कुंभार घेता जाला हे जिबेन कितले नाका जाल्ले उलयता न्ही. हांव एका दिसा मिसचे बरी जाणा सुम्या लेगीत म्हणलें सुम्या आज इज लास्ट आनी म्हज्या जिवितान पॉझिटिव्ह उलयना. मात्र न्ही की नाका जाल्ले अर्थ सांगिना संवसारांत हांसोवच्या खातीर नाका जाल्ले हांव वायट जोक्स म्हणना कंप्लिटली तिणें स्टॉप केले. ती म्हणटा की ह्या स म्हयन्यान हांव हर एक दिसा कुंभार घेता आसतना देवाक अर्घ दिता. म्हजी जीब नितळ केल्या खातीर म्हजी चिंताप नितळ केल्या खातीर म्हजें काळीज नितळ केल्या खातीर म्हजे कुडीची विश्व नितळ केल्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू. त्या हांगा म्हणटा हलकी उतरां सदील उलोवणें दोड्या अर्थची तारीफ असले सकट तुमकां सहज जाले न्ही. हे सगळे सोडून देवाक अर्घा स्तुती करा. ओळी पांच म्हणटा की व्याभिचार पोजडेपण तशेंच खोट्या आतुरायांक लब्ध व्याभिचार वा पोजडेपण आदारतल्यांक तशेंच खोट्या आतुरायांक लब्ध दिल्ल्यांक खोटी आतुराय एका तरेची बॉम्ब्या बुजा. क्रिस्ताच्या आणि देवाच्या राज्यांत वांटो मेळचो ना म्हण तुम्ही जाणा जाया. वळी पांच आम्ही एकडे वाचया म्हणजे मगाचे ना व्याभिचार वा पॉझिटिव्ह पण आदरतल्यांक तशेंच खोट्या आतुरायांक लब्धल्यांक लब्धल्यांक खोटी आतुराय एक तरेची बॉम्ब्या पूजा बॉम्ब्या खोटी आतुराय एक तरेची बॉम्ब्या पूजा. आ क्रिस्ताच्या आणि देवाच्या राजांत वांटो मेळचो ना म्हण तुम्ही जाणा जाया मेळचो ना म्हण तुम्ही जाणा. त्यातील एफेसच्या पत्रात आविस्वर पांच वळी सतरा पुढे एफेशन चॅप्टर फाईव्ह वर्स सेव्हन अशे तुम्ही ब्रती भ्रष्टबरी करचे नाही बघा देवाची खुशी किती म्हण समजा. हर एक दिसा देवाची खुशी समजून घेऊया. आम्ही मती भ्रष्टबरी करचे नाही कशेय कितें कोणा कितें पडलां आसूं दी सण सोडया न्ही. हर एक देवाची खुशी म्हज्या जिवितान कितें ताच्या बदलाक म्हज्या मगाचे न्हू आमी कोणा कोणाच्या माथ्यार आमचे वचे आमी दखलता. प्रत्येक तरान कितले स्वतः पोर एकले व्यक्ती म्हणा लागले ब्रदर व्हडले प्रॉब्लम सेकस पटी आमच्या घरांत समस्या आयला. समस्या हे की म्हज्या डॅडीचे काम गेले म्हजी मम्मी हुशार ना भलायकी ना म्हजो भाव सीख पडला दुकोर आसले एक पांच स दुकोर मेले गोरवा ह्या गायरा आज गोट्यांत येत आसात गोट्यांत भायर आसना एकच फुडें आमी देदस पर जाला. हांवें सांगलें तुमच्या मदीं एकच दुबाव आसा कोणेंय तुमकां कितें केलां म्हणणें गे येस ब्रदर एग्जॅक्टली सांगलें ब्रदर. हांवें सर खणेंच तुमकां करूंक ना कित्याक म्हणल्यार फाटलीं चार पांच वर्सां बऱ्या ते सुखान संतोशान अपुर्वान जिवो नासल्या गोरवां बरीं आसलीं दुकोरी बरें आसलें डॅडी कामाक आसलो मम्मीची भलायकी बरी आसली भावी बरो आसलो तूंय बरें आसले एकच पुटी समस्या आयले म्हणल्या तक्षण कित्याक तुमी तुमचे नदर दुसऱ्या ते दवरतात. आज त्या खातीर एफेसकाराचे पत्र आमीसर पंद पांच वळी सतरा म्हणटा की तुमी मृतीभ्रश्ट बरी करचे न्ही बगर देवाची खुशी कितें म्हूण हर एक दिसा समजा. देवाची खुशी ह्या कश्टान अनवरान देवाची खुशी आमी समजून घेवंक जाय. अस्कत असमधान देवाची खुशी आमी समजून घेवंक जाय. कश्ट आयल्या तक्षण कोणें कितें केलां म्हणलें विरोध्यान न्ही. जावं फुडें पिडा आयला म्हणल्या तक्षण कोणें तुका माट केला म्हण न्ही. जावं फुडें कॅन्सर आयलें म्हण कोणें तुका शिराप घाला म्हण न्ही.
त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज जे कितें आयलां आमच्या जिवितांत वापरून स्विकार सोमया तूं म्हज्या सांगाता आसाय तुजी दैवीक सकत हांव अनुभव करून येता तुमचो म्हजो आसरो तूं म्हजो भरवसो तूं म्हजो जीव दातर म्हणून हर एक दिसा आमी सोमयेची सकत आमी अनुभव करूंक जाय सोमयेची पदवी आमी अनुभव करूंक जाय ताच्या बदलाक आमचे वजी दुसऱ्यांचे दखलोन आनी देवाच्या कृपेत हांव आमी विंगड वचून असो आज ह्या 300 दिसांच्या ह्या बसोवणेंत वो आपुरबायन आमी नियाळया कित्याक म्हणल्यार आपल्या पाकांनी तो तुका धमतलो ताच्या पाकाट्याच्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो ताच्या पाकाट्याच्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो आयचो दीस ताच्या आसऱ्या कालची आजचो दीस ताच्या मोगा थंयची आयचे दीस येता वेत आसतना ताच्या आसऱ्यान तूं आसरो फातेणी दवर कांयच भिया नाका कित्याक आयले कश्ट तुजे जैत रूंक जावचेच ना प्रत्येक तरान ह्या गायनाद्वारी देवाक आमी आज जर्गा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका वाकाणया आनी हांगा अशी दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया बेतान उलयतां हांव म्हज्या घोव आर्थर सल्डानाची टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरतां म्हज्या घोवाक देवा वयर आशिल्ल्या विशेष पातयेणीन भरवशा वरवीं ताच्या जिवनांत घडिल्ल्या एक अजापाची साक्ष दिवंक हांव खुशी व्हरतां तो डिसेंबर म्हयन्यान सुटयेर गांवांत आयिल्लो ते दाळा ताका ताच्या हेल्थाचे इल्लेशे प्रॉब्लेम आशिल्ले म्हूण डॉक्टरा कडेन वचून पुरा चॅकअप करून रिपोर्ट काडिल्ले तवळ सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसात म्हूण डॉक्टरान सांगलें तो पाटी दोहा आयलो आनी नेक्स्ट डे ताका ताच्या हृदयान बर्निंग स्टार्ट जालें पूण रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आशिल्ल्यान तो डॉक्टरा कडेन गेलो ना 4 दीस तशेंच आशिल्ले थर्सडे राती ताका चेस्ट चड बर्निंग आनी लेफ्ट हातान दुखी सुरू जाली आनी सगळी रात तो न्हिदोंक ना फ्रायडे तो सकाळीं उठलो आनी ब्रेकफास्ट केल्लें पुरा ताणें ओमीट केलें आनी तो त्या दिसी ताच्या जिवाक बरें नातल्यारी मिसाक गेलो
तो केदाळारी मीस म्हणले कळनातलो. मीस आता फाटी आयल्या उपरांत मागीर कितेंच बर्निंग उणें जायनातल्यान तो डॉक्टराकडे गेलो. थंय डॉक्टरान ताका सांगलें की ताच्या हार्टांत 3 ब्लॉक आसात आनी स्टेंट घालूंक जायना, बायपास सर्जरी जाय जाय म्हूण. ते दळा आमी डिवायन मसी ग्रुपाक पिटिशन घाले आनी ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनस आसले हांव आनी 24 hours इंटरसेसर ग्रुपाकी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. तशें ताची बायपास सर्जरी January 17 कितेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना बऱ्यापणी जाली. आतां तो डिस्चार्ज जावन घरा फाटीं आयला आनी रिकवरी जाते आसा. देवाक जावं अर्क आनी महिमा. तो डिवायन मसी प्रेयर मॉर्नींग आनी आफ्टरनून कळनासतना सदांच पळयता. तशेंच तो सद्दां एकलोच बसून तरी ताचें मागणें कळनासतना करता आनी बायबल सद्दां वाचता. ताच्या घुमट्यांत कोण केदाळारी सुकुल्लेंच ना. ताका देवा वयर विशेष पातयेणी आनी बरवसो. केदाळारी मीस आनी मागण्याक तो पयलें स्थान दिता. डिवायन मसी ग्रुपान धाडिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमच्या सगळ्या फॅमिली ग्रुपांत शेअर करता आनी रिपीट करनच आसा. ताच्या ह्या विशेष पातयेणे वरवीं देवान ताका व्हडल्या एका अवघडांत राखून व्हेला. देवाक जावं अर्क आनी महिमा. प्रेज यू लॉर्ड. आलेलुया आलेलुया. थँक्यू इंटरसेसरी ग्रुप अँड डिवायन मसी प्रेयर ग्रुप. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मरिया. म्हाका टेस्टिमनी दिवंक आसा. हांव म्हजो घोव मस्कतान सरुल्लो हार्ट अटॅक जावन आनी आमकां थंय ताका मोर्न हाडूंक वचूंक जावना कित्याक फायनान्शियल कंडिशन. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें की ताचें बऱ्या भाशेन कोणी हेल्प करून ताचें मोर्न जावंक, कित्याक ताचो स्पॉन्सर कांयच हेल्प करूंक तयार नातुल्लो आनी आमचे कडेन कांयच या म्हज्या घोवा कडेन कांयच पयशेय नातिल्ले. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजो पूत सदांच तें रिपीट करनासल्यान मागीर आजा पांबरी देवान आमचें मागणें आयकून आमकां बँगलोरीन कमिटीचे बरे मनीस मेळ्ळे. ताणें सगळें तांची एम्बेसीचें वर्क सगळें ज्यो स्पॉन्सर आतां जावं आसलें, पुलीस आरोग्यतान जावं आसलें, सगळें काम तांणी करून ताचें मोर्न बऱ्या भशेन मतीक पायलें. ह्या खातीर हांव देवाक काळजान तावन आर्गां दितां. हाचे पयलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून मस्तो उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. टेस्टिमनी दिनांतल्या खातीर हांव पश्चापतापवतां आनी देवाक आर्गां दितां. वगळाक तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, गैतन तुका जेजू, सुन तुका जेजू. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमान म्हज्या खातीर मागिल्ल्या खातीर आमच्या खातीर मागिल्ल्या खातीर मस्तो देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या प्रेयर ग्रुपाक सदांच देव आशिर्वाद दिवन दी म्हणून मागता. पांच बसून ह्यो जण एकले उसारी आनी हांगा शिदून टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 2:8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भियेनाका. साम चॅप्टर 91:14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9:10 तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्यनेक तूं सर्वेस परास जाणून घालिलें. जरामय चॅप्टर 30:11 कित्याक तुका रक्षा खातीर हांव तुज्या सवें आसा. उलयता तो सर्वेस पर. हांव प्रसिल्ला मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या चेडवाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या चेडवाक भायर वसोंक मेडिकल करूंक आशिल्लें. आमी टेंशनार आशिल्ले. हांव मेडिकल क्लियर जाल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाश हाणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आशिल्लें. हांव अजापांनी म्हज्या चेडवाचो रिपोर्ट क्लियर आयलो देखून हांव धन्या देवाक काळजान थावन अर्गान दिता. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश अंका आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. थँक्यू मदर मेरी. हांव कसो आसा, UK-सान उलयतां. म्हाजे कामाचेर मातशें प्रॉब्लम जालें. तर हांव 19 years 11 काम केलां. तर मातशें माडांत प्रॉब्लम करूंक लागली. तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन गायलें. ब्रदर प्रकाशान गॉड ऑफ वर्ड दिलें म्हाका रिपीट करूंक.
दोन तीन दिसांनी हांव रिपीट करून जातरी हांवें बसा लागीं उलयलें. बसान म्हणलें, मॅडमीचें कांय आयकनाका, तुजे लागीं जाता तितलें तूं आमचे बराबर काम कर म्हणून. हांव देवा आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे टिमाकू देव बरें करूं म्हूण मागता. म्हाका मागण्यांक दवरपाप आसत, म्हाजे खातीर मागपाप आसत. गॉड ब्लॅस देम अँड गॉड ब्लॅस देअर फॅमिली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया जीजस. थँक्यू जीजस. थँक्यू मामा मेरी. प्रेज द लॉर्ड. भगवंतनो इकडे आमच्या हात मुक्त धरूया. हांव मागण्याकरचे पयले ल्हान शिकलो न्ही तुमकां सांगता, आमच्या युट्यूबान सुमार 6,000 वयर टेस्टमनी आसा. दया करून कोण टेस्टमनी धाडटात ह्यो तुमी धाडा. बट प्रॉब्लम्स येतले असं म्हणलं आतांच घाल फलांच घाल म्हणनाका. आमी कितें म्हणून ते करूंक ट्राय करता, कित्याक म्हणल्यार आमच्या खंय टेस्टमनी करूंक चान्स जागो मेळना. बट आमी ट्राय करता ते मुखले आसून कशें करचें म्हणून. त्या खातीर तुमकां देवान उपकार दिला, तो उपकार आटोवन तुमी टेस्टमनी करेक्ट खंडीत जावन ते टेस्टमनी घालतले. एक आमचे भासोनी जावन सांग घालतले आमी, कित्याक म्हणून आमी जायते ह्या दिसांनी जायते बिजी आसा. इकडे मागीर आमच्या मोगाचे न्हू आज दनपरां 3-4 तरणाट्या खातीर, भुरग्यां खातीर, कुटुंबादारा खातीर विशेश मागणें. आज भुरग्यांक आनी तरणाट्या मार्क्स सो दीस, तुमच्या एग्जामीचो दीस जावन आसा. एग्जामी खातीर, तरणाट्याच्या फुडारा खातीर, तांच्या मुखल्या जिविता खातीर विशेश कितले लोक आज फास्टिंगान आसा. आनी ठरया एक मोठो प्राचीत करून नाजाल्यार एटलिस्ट एक नामान बरे एक सगळे कोंत मागणें करूंक आज तरणाट्या खातीर भुरग्यां खातीर मागूंक तुमी मुखार येवंक जाय या ठरोवंक जाय. बरें एक आनी एक आपुर्वेचो तेस करता ना दैवीक तेस दैवीकाचो तेस हांव करता ह्या दनपरा भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्या खातीर म्हणून संवसारांत जण एकला तरणाट्या खातीर आनी भुरग्यां खातीर मागची वेळगडी जावन आसा. एक गडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या हात उक्त्या दवरया दोळ्या आमी धाप्या. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांवें मागता बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी काकुदास जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यां समोर करता कोणेंय सांडल्यार तो सांडिना म्हणून ते भासोणी दिले बापा. त्या वरत्या भासोण्या प्रकार आज मागता आसतना तुजी काकू तुजी कृपा तुजी सकत आमच्या जिवितांत देवय सगळ्या बंदडा बंदकडता सुटकला भय बापा. आयस दीस आमचो आशिर्वादी जाल्लो जावं दी. प्रत्येक तो तुजे उतार म्हणटागी आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो. ताच्या पाकाट्याच्या बोंदा तुका आसरो मेळटलो म्हणले. तुज्या पाकाट्याच्या बोंदा आज आमकां आसरो दी. आना होता तावन अवगडा तावन मारेकार पिडेन तावन आमकां राखून वर सांबाळून वर म्हणून आमी तुज्या लेगीत परत तर मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक म्हज्या मम्मीचो म्हयन्याचो दीस आमी आज सांगता म्हणून करतले. हांव सेंट जोसफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट सांजे 6:30 मीस जावन आसा. तुमी खंय आसता रे आज एक नामान बरी तुज्या आत्म्या खातीर म्हाका बॉम्बे आसले कोणी तुमकां येवंक म्हण आसता. सेंट जोसफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट 6:30 आज म्हज्या मम्मीच्या म्हयन्याचो दिसाचो आमी उडासकन मीस भेटयतले. हांव म्हज्या मोगाचे न्हू तशें थोडी कळवणी आसा, थोडी विन कळवणी आसा. प्रत्येक तरान आज दनपरां तरणाट्या खातीर आनी भुरग्यां खातीर विशेश शारदां 3-4 भाग्यया आनी तरणाट्या की हे दनपराचे लिंक दिया. प्रत्येक जायत्या लोकांनी उपास केला आनी जायतो मागता म्हणून बसयला. सगळ्यांची मागणी संवसारांतल्या जणेकल्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक प्राप्त जावं दी म्हणून आमी मागया. तशेंच ह्या सुब्रेस्तरां पण फाल्यांच्या दिसा विशेश आराधन सांजे 6:30 सवाय 9 प्रमीस आनी आराधन फादर पीटर आमच्या मदीं आसतलो. तशेंच सनवरां 7 सेंट जोसफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट हांगा नायट विजील आसा. एक नायट विजील जालें आनी 6 नायट विजील आसा. वेळ जावन आसा राती 11 आयतारा फांत्यार 6 पर्यंत सगळो दीस पवित्र 11 दवरलो सक्रामेंत. आमी 5 काडटले आनी 5:00 मिसाचें बलिदान कोंगण्यांत आसतलें. येतल्यांक येया आनी एक रात जागरणाची रात सुमिया सांगात आमी घस करया. उलय ते सुमिया सांगता तुमची पॅटिशनां घेवन येया. तशेंच विनालया रेसिडेन्सी रिटेड ह्या म्हयन्याची रिटेड अत्मी गाय गूण करचे म्हळ्यार वर्सान वर्स आमी संवयेक सांपडल्या, वर्सान वर्स आमी पिडेक सांपडल्या, वर्सान वर्स अस्कत काय सांपडल्या. ते अस्कत कायतान भायर येवची एक रिट्रीट जावन आसा. त्या खातीर ह्या रिट्रीटान भाग्य इनर हिलिंग डेलिवरन्स रिट्रीट कुटुंबा दाराला कुटुंबा सांगता भाग्य या थोडीच नांवां आसता कारण खातीर हांव तुमकां वत्तायन आपण दिवन आसा. ही रिट्रीट 23, 24, 25 फेब्रुवारीच्या सकाळी शुक्रारा 8 सुरू जाली रिट्रीट. आयतारा 25th आयतारा
चार वरां इरिटेड मूग जातली तर येया आनी सोमेचे दैवी सत्य अनुभव करा. म्हणजे वर्काडी वर्काडी म्हणल्यार सुवातेर 14-15-16 एक सांजे 4-8 वरां ओपन आउटरीच वरते कन्वेन्शन त्या सुवाते तयार केला. येया वडा संख्यान आनी सनवाराचे दिसा तरणाट्यां खातीर विशेष एक मांडवळ त्या सुवातेर आमी तुमकां अनाउंस करतले. हांव तशेंच बारीनाची रिट्रीट तुमकां आतां सावन अनाउंस करून आसा. फेब्रुवारीच्या 18 तारखे तो 22 तारीख पर्यंत आतां तुमी तयार रावा. एक थोडो वेळ काडा आनी सांजेर कशें म्हण ह्या रिट्रीटाक भाग घेया. कित्याक तुमकां मेळचे रिती अप्रूव जावन आसा. म्हणजे हांव आनी फादर अनिल किरण मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर आमी सांगात त्या सुवातेर आसतले. हांव आनी देव तुमकां जण एकलो आशिर्वादीत करूं दे. बैल भार आयकताले जण एकले ह्या रिती खातीर मागा. तुमी कुशीन कोणी सौदी या जावं फुरो दुबय कोणाकी त्या सुवात येवंक जाय तुमी येवन त्या सुवातेर ह्या रितीर भाग्य वे तुमकां लागी आसा. लागशिल्ले खंयची कंट्री आसा त्या सुवात येया. कित्याक म्हणल्यार 18 तारीख जावन प्रत्येक तरान 22 तारखे पर्यंत हे रितीर आसताली. सोमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करया. आमेन. परच्या टेस्टिमनी आमी ऐकूया. दीस इज माय थर्ड टेस्टिमनी. माय सन वॉज लुकिंग आउट फॉर एन इंटर्नशीप अँड वॉज स्ट्रगलिंग टू फाईंड समथिंग सुटेबल. I placed my petitions to Brother Prakash and requested for prayers. He gave me the Bible verses Psalm 9:9, Psalm 18:2 and Psalm 46:1. I repeated these verses every day, praying to the Lord Jesus. Within a few days, my son got selected for an internship that was suitable to his role. Thank you, Jesus. I praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team, for your continuous prayers. Praise the Lord. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशयतां. वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां आनी जेजू कडेन बक्षणें मागतां. म्हजी धूव विजिटींग विजाचे दुबय गेल्ले. ताका 1.5 म्हयनो काम मेळूंक ना. तरी हांवें देवा कडेन भरोशान मागलें आनी आतां ताका बरें काम फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजो पूत डिप्लोमांत शिकोन आसा. ताका सेम एग्जामाक येताना मस्त कश्ट जाताले आनी तो म्हणालो एग्जामान फेल जाल्यार हांव कॉलेजीक वचना, म्हाका कॉलेजीक वचूंक सांगनाकात. म्हाका मस्त बेजार जालें आनी देवा कडेन हांवें मागलें आनी डिवायन मसी प्रायोरिटी म्हाका मागोंक सांगलें. तांणी मागता म्हूण बसयलें आनी जेजूचें उतर दिलें. तें आमी सगळीं रिपीट करनासले. हांव एग्जाम जावन थोड्या दिसांनी ताचे रिजल्ट आयले आनी चिंतूंक नातल्या म्हाका प्रास चड तो पास जालो. आनी म्हाका देवातान मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. ह्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मसी प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव उलयतां चश्मे दिवंक आशिता. चश्मे दिवंक बरो केल्यार कशें पावता की अर्थ जाले. पोतीन डिवायन मसी प्रेयर ग्रुपाक प्रेशर धरले. तेणें दिलो व्हडो कॉल वचोन वचो गॅसीक कलसासून फोन करून जालो. जावं हरगा महिमा सुती. तशेंच सदस्यान म्हाका सबर ग्रुप केल्या खातीर म्हजो कॉल घालता. म्हजे पासून मागला डिवायन मसी प्रेयर ग्रुपाक सदस्य आशिल्लो जावं. म्हजें नांव आली समरल रावता. म्हाका देवान केल्ल्या उपकारा खातीर हांव देवाक हांव अर्गां दिता. म्हज्या दुयेंत वॉलंटियराच्या टायमार हांवें मस्त देवा कडेन मागिल्लें वॉलंटियर सवकास जावं दी. बऱ्या तरा वॉलंटियर जालो तर कबूल कर ताका देवान ताका पोव केला. आनी हांव देवाका अर्गां दिता. आनी म्हजे आनी म्हज्या पुताक म्हजे पुतचो पूत काजार जावंक ताका नाटलो. ताचें मन परिवर्तन जावंक देवा कडेन सकाळीं दनपाराच्या मागणें सदां निस्कळ आसतना आयकून आसली. रडोडोडो मागणी करून हाडली. म्हणजे तेजें मन परिवर्तन जावन ताका आतां सैरीक जावन एक ताच्या हातान 2 तारखे काजार जाल्लें. ताका हांव देवा घालता. ताणें मस्त म्हाका मस्त देवाचे उपकार म्हाका पावस जाल्यात. हांव सदां दीत गोड गोड दोन पेजीन बरोवन सदां सकाळीं सांजेर सदां तूं वचना. म्हाका मस्त आनी मस्त मस्त उपकार म्हाका देवान पाव केल्ल्या खातीर हांव देवा घालता दिता. तशेंच हांव उपकार पावता प्रदा प्रकाशा वरवीं आमची आमकां इतलें आमकां उपकार पावस जाले आनी देवाची बायपणाची रूस आमकां इंक दिल्ल्याक ताका देव मस्त दराळ आशिर्वाद आनी ताका बरोवन दी म्हूण मागता. तशेंच ताच्या टिमांक देव बरें करून दी म्हूण मागता.